बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचेय सवे आसो तुमचेय सवे आसो. सांजू हांवचो वांजेल अवसर 15 आनी थंयसर 5व्या वळी तावन थोडे पवित्र वळी हांव आतां वाचून सांगता. समी जेजू हे परी शिकोवंक लागलो. होय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे वेणे तुमी कांयच करूंक शकनात. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाच्यान तुमकां सगळ्यांक हांव एक बरो व्हरतो दीस हांव मागतां. आज शनवाराचो दीस, मरियमेच्या खातावीण काळजाक समर्पिल्लो दीस. मरियेच्या खातावीण काळजा मारिफात सर्वेस्पर देव तुमकां तुमच्या काळजाचे अत्रेक सगळे फावो करून दी म्हणून तुमच्या पासत हांव मागतां. ह्या दिसांनी आमी पेंतेकोस्ताक तयार जाता. पेंतेकोस्त म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें फेस्त. समी जेजू क्रिस्त पुनर्जिवन जाल्या उपरांत 50 दिसां उपरांत सर्गार थावन महिमे भरीत रितीन पवित्र आत्मो देवन आयलो मरियमायेचेर, आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थ्यांचेर. त्या वेळार ते वयल्या माळयेर निरंतरी मागणी करनासलीं. ते सर पवित्र आत्म्यान भरले आनी तांकां मेळिल्ल्या वाच्या सक्ते प्रमाणे देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागलीं. आनी पवित्र आत्म्या सक्तेन भरोवन पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक तांणी साक्ष दिवंक सुरू केली आनी सुवार्ता परगट केली. आनी समिया जेजूची सुवार्ता संवसाराच्या पंथान पंत विस्तारूंक लागली. त्या दिसा आरंभ जाल्ली पवित्र सभा आजून सगळ्या संवसाराचेर ती विस्तारून आसा. सगळ्या मनशा कुळाक समिया जेजू क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडीती एकवटून आसा. देखून ह्या पेंतेकोस्ताच्या वर्त्या परबेक तयार आमी करता आसतना पवित्र आत्म्या विशयांत आमी विशेश रितीन नियाळ करता. म्हाका तरी मोगाच्यान पवित्र आत्मो भोव मोग आसा. हांवें केदाळाय पवित्र आत्म्याचो सांगात हांवें आशेवचो. एक दीस हांव सकाळीं उठता आसतना इल्लो वेळ जालो. म्हाका रेतेर दिवंक आसली. मातनी दिसाक जायते राटावळी आसले. हेर याजाक हांगासर नातले दैवीक रेत्र मंदिरांत. जायती जबाबदारी आसली. देखून हांव उठोन वेगीं धांवलो. हांवें सकाळीं वेगीं वचून कॉपेलांत मागणें करचें. आनी कॉपेलाक वयच्या वेळार हांवें इल्ली लांब वाट सोदची. आमकां दैवीक रेत्र मंदिरांत एक दैवीक तळें आसा, डिवायन लेक. त्या दिसांनी बरो पावस येयलो. हांव दैवीक तळ्याच्या कुशींतल्यान चलता आसतना त्या दैवीक तळ्यांत उदक भरलें. आनी त्या उदकांत त्या दिसांनी नितळ उदक आसलें. नितळ उदकांत कुशीन आसले माड म्हाका दिसले आनी माडार आसले बोंडे. आनी आकाश, निळसो आकाश म्हाका दिसता आसतना तक्षण म्हज्या फ्रेंडाचो, म्हज्या मित्राचो, म्हज्या इश्टाचो उडास आयलो. तक्षण हांवें दोळे धांपले आनी म्हळें, गूड मॉर्निंग होली स्पिरीट. हर एका दिसा सकाळीं उठतस जाग जातस हांवें दोळे उक्ते करच्या पयलें गूड मॉर्निंग होली स्पिरीट, गूड मॉर्निंग जीजस, गूड मॉर्निंग आबा फादर, गूड मॉर्निंग मदर मेरी, गूड मॉर्निंग सेंट आर्नॉल्ड जॉन्सन, गूड मॉर्निंग म्हणून हर एका सांता भक्ता लागीं आंज बडव्या लागीं हांवें उलोवचें. त्या दिसा आमसराक हांव विसरालो देखून तेन्याच्यान दैवीक तळ्यांतल्यान वता आसतना तळ्याची ती सोबाय आनी प्रकृतीची सोबाय पळयत आसतना म्हाका म्हज्या इश्टाचो उडास आयलो. सकाळीं उठतच सर्वेस्परा तुजेर नदर घालून हांव रावतां. किर्तनाचो बूक 503 वळ. कितलीं अपुर्बायेचीं उतरां थंयसर आसा. दावीद राय सकाळीं उठता आसतना पयलें देवाचो तो उगडास काडटा. किर्तन 5:3. सकाळीं उठतच सर्वेस्परा तुजेर हांव नदर घालतां आनी तुजेरच नदर घालून हांव रावतां. म्हजी प्रार्थना, म्हजीं गायनां आनी म्हजीं भगणां तुजेशी उबारन तुज्या मुखामळाच्या दर्शनाक हांव राखून रावतां. कितलीं अपुर्बायेचीं उतरां. म्हाका न्हू पवित्र आत्म्यांतय आमी जियोवचें म्हळ्यार देवाच्या एकवटान आमी जियोवचें. देखून समी जेजू आमकां म्हणटा, हांव खरी दाखवाल तुमी जावन आसात म्हजे फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी हांव जाचे थंय रावतां तो यथेश्ट फळ दिवचें तसलो जाता. कित्याक
म्हजे विणे तुमी कांयच करूं शकनात आनी म्हूण दर्सून थंयसर समी जेजू म्हणटा म्हजे तावन मेकळे गेल्ले फांडे ते सुकोवन वेतेले आनी ते आरावन केवल उज्यान घालून लासूंक मात्र उपकारतात. थंयच सोमिया थंय एक कोटलेल्या वेळार आमी फळ दिवचे तसले आमी जाता. म्हणजे पवित्र आत्म्याचो वावर कितें, पवित्र आत्म्याचो वावर आमकां सोमिया थंय एक कोटायता आनी सोमिया थावन सगळीं फळां सकत आशिर्वादां बेसांवां आमचें थंय वाळाशें करता. देखून पवित्र आत्मो आमकां सोमिया थंय एक कोटायता आनी सोमियाच्या बरेपणा थंय आमकां भागीदार करता आनी आमी फळ दिवचे तसले आमी जाता. आनी थंयसर सोमिया जेजून वापरलेले शब्द खऱ्या धाकवाली विशयांत उलयता आसतना ह्या फळ दिवच्या विशयांत जायते जावन आसा. एक फळ दिवचें म्हळ्यार विविध रितीन एका धाकवालीच्या फांट्यान अस्तित्वांत आसचेत. एक फळ दिनासतना जियेवेत, दुसरें फळ दिवन जियेवेत म्हळ्यार सादारण फळ दिवन, आनी एक आसा यथेश्ट फळ दिवन जियेत म्हणजे जायतें फळ दिवन जियेत. आनी फळ दिल्या उपरांत जायतें फळ दिल्यार किडयारे या कुसलेले या खावंक साध्य जायना तसले उपकारा पडना तसलें फळ जावनी आसचेत. आनी पांचवें जावन आसा उरच्या तसलें फळ जावयेत. आनी सोमियान आशेवचें उरच्या तसलें फळ. समी जेजू उलयता उरच्या तसलें फळ म्हणजे मोगाचें न्हू. हांव एक तुमकां सवाल विचारीन जाल्यार संवसार हें सवाल केदाळे तुमकां विचारता. हरी एक दिसा हरी एक घडये म्हळ्यार विचारल्यार तुमकां कितें गरजेचें म्हणून तुमची जबाब कितें जावन आसा, कितें तुमकां गरजेचें, कितें तुमकां जाय. तक्षण मोगाचें न्हू तुमची जबाब जावंक पुरो म्हाका बरी भलायकी जाय, म्हाका पयशे जाय, म्हाका म्हजें म्हणलें एक घर जाय, म्हाका इल्लो जागो जाय, म्हाका आस्त बदीक जाय, म्हाका भांगार जाय. ह्या दिसांनी 16 दिसांची म्हाका एक बरें मोबायल जाय, म्हाका एक बरें बायक जाय, चड बरें चड टॅक्नॉलॉजीचें चड मोलादीक बायक जाय, या बरें कार जाय, चड मोलाचें कार जाय, या म्हाका पयशे जाय, स्टॉक मार्केट शेअर मार्केट जाय आनी जायत्यो संगती म्हाका वस्तू राहा ते हे आमी विचारयेत. पूण ह्यो सर्व वस्तू आज आसचेत फाल्यां ना जावयेत. आनी ह्या कोरोना व्हायरस खरगाच्या टायमार आमी कितेंय आसल्यार असल्या संगतींनी तातवार बगयत. जायत्यो संगती आमकां जाय पूण पवित्र आत्म्याच्या फळां विशयांत नियाळ करता आसतना ह्यो मोगाचें न्हू सदांच आमच्या सांगाता आसतात. बरी भलायकी आसों दी ना जावं दी, पयशे आसों दी ना जावं दी, ग्रेस काय आसों दी ना जावं दी, ती पवित्र आत्म्याची फळां. त्या फळां विशयांत आमी वाचता गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या वसरांत 22व्या आनी 23व्या वळीर गलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22 and 23 पवित्र आत्म्याचें फळ हें म्हळां म्हणजे पवित्र आत्म्यान आमी समिया जेसू क्रिस्त थंय एक कोटान रावुल्ल्या वेळार खऱ्या दाखवाले थंय आमी एक कोटान रावुल्ल्या वेळार ही फळां थंयसर 9 फळांचो उल्लेख केला. पूण आमकां दोतोन शिकता आसतना आमी पवित्र आत्म्याची फळां 12 म्हळ्यार म्हणजे वालगेट ट्रान्सलेशनांत वालगेट भाशांतरांत थंयसर 12 फळांचो उल्लेख आसा. पूण थंयसर आसच्या 9 फळां विशयांत विशेशरान आमी नियाळ करया. ताजे उपरांत ती 3 सर्तीक फळां आसात. ती 9 फळां आमी खंडी जावन तोंडपाट करप फाव मोग, संतोश आनी शांती, दयाळाय, सोंसणीकाय आनी उदारपण, विस्वासीपण, भोळेपण, स्वनियंत्रण. आनी 3 थंयसर पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळना आमच्या कोंकणी भाशांतरांत निश्कळपण, मनसुगी आनी बरेपण. थोडे शब्द इंग्लिशांत आसले कोंकणीक ट्रान्सलेशन करतना ते विशेन जाता तुमच्या दोतोनी दुसऱ्या तरान तुमकां आयकोंक मेळना जावंक पुरो. पूण हांगासर चड गरजेचें आमी समिया जेसू थंय खऱ्या धाकवाली थंय एक कोटोन थंय पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी पवित्र आत्म्यान वाळोवच्या त्या कुरपे जरी थंय आमी जोड घेवची फळां. पयलींची 3 मोग, संतोश, समाधान हे नियाळ करूंक मोगाचें न्हू भोव सुलाभ. कित्याक मोग, संतोश, समाधान हे आमच्या भितर थावन येता केदाळा आमी समिया थंय एक कोट्टेल्या वेळार. समी कितें जावन आसा, समी सांतीसीम त्रिंदाजीचो दुसरो जण देखून समिया थंय
भरोन ओमतोच्या मापान मोग आसा तो मोगच जावन आसा. जो कोण मोग करिना ताका देवाचीच वळख ना. जो आमचें पयलें पत्र 4 वसर 8 वळ म्हणटा की त्याक देव जावन आसा मोग. आनी देवा थंय मोग उदंड मापान मीत परिमीत नातल्या तितल्या मापान मोग देवा थंय आसा. देखून देव रस्त आसतना मोगाच्या न्हू कितल्या अपुर्बायेन तो रस्ता पळया. किर्तन म्हणटा 33 वसर 6 वळ, देवान सर्ग आनी संवसार ताच्या उतरान रचलें, ताच्या स्वासाच्या बळान सर्गीचो सोर दळ भारताने रचलो. देखून आमी पळयता आकाशा वयर इतली नेकेत्रां आसात की मनशान मेजूंक सयत आसात. देखीक विज्ञानी म्हणटा सायन्स हांवें वाचलेल्या प्रमाणे हांवें शिकलेल्या प्रमाणे एकाच्या मुखार लगभग 20 आनी 4 0 0 घाल्यार कितले जाता, कितले करोडांचे करोड जाता तितली नेकेत्रां आसात. की त्या नेकेत्रा पैकी एक नेकेत्र आमचो सूर्य, आनी त्या सुर्याच्या लगभग 8 या 9 ग्रहां पैकी भुंय एक ग्रह. आनी ह्या भुंयचेर 3 2 वण्ट्या जाग्यार कोणी मनीस रावंक जायना. दर्यो, गुडे आनी व्हड व्हड रानां आनी विशेश बर्फ पडचे असले जागे. आनी 3 1 वण्ट्या जाग्यार मनीस जियेता आनी थंयसर सगळ्यांनीतल्यानी मनीस जिवंक जायना. दर्याचें उदक कितलें आसा, मनशाक इल्लेशें उदक पुरो, पूण कितलें अपरिमीत रितीन त्या दर्यान उदक आसा. देव रस्त आसतना भरोन ओमतोच्या मापान जें कितें रचता, कित्याक तो ताचे थंय भरोन ओमतोच्या मापान तो मोग जावन आसा. भरोन ओमतोच्या मापान तो संतोश जावन आसा. भरोन ओमतोच्या मापान शांती आनी समाधान जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून सोमया थंय खऱ्या दाखवाली थंय हांवें आनी थंय एकवटान रावल्ल्या वेळार थंय पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकान, पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तो मोग उमाळोन भितर तावन येता. आमी सोंसणीक जाता, आमी दयाळ जाता, आमी मोगाळ जाता, आमी बरेपण करतले जाता, आमी सोंसून व्हरचे तशें जाता, आमी खेदाळय निराश जायनातले, देदेसपर जायनातले, बरवसो साणीनातलो तसले आमी जाता. देखून आमी पळयता सांता भक्तांच्या जिवितांत आमी खेदाळे उडास करतो. सा लॉरेस असो 225 इसवेंत थंयसर रामांत जल्मालो. 250 आनी 8 इसवेंत तो मरण पावलो. आनी तो मरण पावलो एक मार्तीर जावन, एक रक्त साक्षी जावन. थंयसर रामाच्या त्या शिपायांनी आनी त्या शिपायाच्या मुखेल्यांनी ताका लंकडाच्या सरळांक बांदलो आनी उज्याचेर दवरलो. आनी त्या उज्याचेर जळटा आसतना सयत सांत लॉरेन्स त्या दाडा तो दियोकॉन जावन आसलो, पाप साहेब असो, 6th तिसरो जायचो वय 6th तिसरो पाप साहेब असो. तो साहित्य दियाकना पैकी तो एक श्रेश्ठ दियोकॉन जावन आसलो. थंयसर कायलीचेर ताका बसता आसतना सगळ्या कुडींत ताका दूख धांवता खंडीत जावन. आनी सगळ्या कुडीर दूख धांवता तरी तो व्हडा संतोशान हांसून आसा. आनी त्या शिपाया लागीं हांसून हांसून तो उलयता आनी तो म्हणटा म्हाका सर्ग उक्त जाल्लो पळयता. आनी थंयसर सिंहासनाचेर देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो बसून आसले हांव पळोवन आसा. हांव थंयसर आंज बडव्यांक आनी सर्गीच्या दळपरांक पळोवन आसा. आनी थंयसर देवा लागीं तो मागता, देवा तांकां सगळ्यां बक्षी म्हाका दग दितल्यांक बक्षी. सर्वेस्पर देवा हांव मागता सगळ्या रोमी साम्राज्या खातीर, रोमी साम्राज्य बेगीनच कन्वर्ट तर जावं दी. चक्रवर्ती म्हणजे सेजार रायस कन्वर्ट तर जावं दी. सर हे शिपाई, सर अधिकारी कन्वर्ट तर जावं दी. आनी सगळे रोमी साम्राज्यच समया जेजो थंय सडवण जोडूंक फावोन दी. मोगाचें न्हू लॉरेसाक ताची कूड बसता आसतना सयत ताचे थंय एक विशेश संतोश आमी पळयता, ताचे थंय विशेश मोग आमी पळयता, ताचे थंय एक विशेश शांती आमी पळयता. तो रडलो ना, ताणें हाक बोब मारली ना, वा ताणें तांचेर शिराप घालो ना. ताचे बदलाक ताणें तांकां सगळ्यां बक्षिलें. तांचो सगळ्यांचो मोग ताका आसलो. त्या मोगान भरोवन तांचे खातीर ताणें मागलें. आनी ताचे थंय आनंद आसलो भरोवन ओमतोच्या मापान तो संतोश आनंद. कित्याक थंय समया थंय एकवटोन आसलो. मोग, संतोश आनी समाधान. मोगाचें न्हू हे आमच्या जिवितांत केवल एक भोगणां न्ही. 100 जाणांक मोग म्हळ्यार एका तराची भोगणां, संतोष म्हळ्यार एका तराची भोगणां, शांती म्हळ्यार एका तराची भोगणां. तांकां केदाळा मोगूप जाता जर तर एक फूल पळोवंक सोबीत आसा, कोणी एक चेडूं पळोवंक सोबीत आसा, एक तरणाटो चेडो पळोवंक सोबीत आसा, या एका पेट्याचें फील पळोवंक सोबीत आसा जाल्यार आय लव यू म्हणून त्या पेट्याच्या फुला पटलून धरतात, मोग दितात, ताका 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 किस दितात आनी ताका बांदून घालून गुडान घालून ताका पोसतात, गुडान घालतात. गुलाब सोबीत दिसल्यार तो किमशितात आनी माथ्यार माळटात. हाडून त्या फुलांच्या त्या आयदनांत
त्या वाजान दवरतात आनी थंयसर तें फूल मरता, नाश जाता. हो संवसारी मोग, ही संवसारी संतोश. संवसारांत संतोश कशें मेळटा? बरें जेवल्यार, बरें कितें पियेल्यार. कित्याक खाता आसतना जिबेक बरें लागता, ताजो परमळ नाका बरो लागता, आनी पोटांत दादोसकाय भोगता. आनी कितें पियेल्यार खुशालाय भोगता. पळोवंक बरें आसा, आयकोंक बरें जाता, ह्या कुडीक खुशालाय भोगता. त्या वेबिचार अनिश्कळपणान, फसडेपणान, रक्तमासाच्या वंदोण्यान, ह्या सगल्यांत घर अहंकार चडटा, तें बरें जाता. की संवसारी रितीन तो संतोश. पूण हांगासर मोग, संतोश, समाधान आमी म्हणटा आसतना देखून थोडे जाण सांगता आसतना केवळ मोग म्हणान दैवीक मोग, कन्नडान म्हणटाना केवळ प्रेम म्हणनात दैव प्रेमा, दैव प्रिती, दैवीक मोग, दैवीक संतोष, दैवीक समाधान तो सोमयाच्या एकवटा थंय येता. म्हणजे तो दैवीक मोग आनी दैवीक संतोष आनी दैवीक समाधान ते आमच्या त्या कॉन्सन्ट्रेशनाचेर आसा. कॉन्सन्ट्रेशन म्हळ्यार आमी कितें राखोन आसां, अत्रेगन आसां, ताचेर थावन तो वळोन येता. सालवार आसा थंय आसलो तो दैवीक मोग, संतोष आनी समाधान. सोमया थंय ससनी गिविता थंय ताचें ध्यान केंद्रीकृत जाल्ल्या वेळार, ताचें मन मग्न जाल्ल्या वेळार ताचें थंय ताका तो भोगता. दैवीक मोग, दैवीक संतोष, दैवीक समाधान ती भोगणा न्ही. भोगार आपूण अत्रेगान रावता. सर्ग जावन आसा शाश्वत, हें जावन आसा क्षणीक. ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ. लॉरेन्स ताचे ध्यान केंद्रीकृत करता. सर्गार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो अगम उजवाडान परजळान थंयसर सिंहासनाचेर बसल्यात. हांव जर तर मारतीर मेलो तर ताचे वरवीं सगळें रोमी साम्राज्य खनवडतर जातलें. हर एक मार्तिराचें रगत भावार्थाचें भी. आनी सोमया जेजू क्रिस्ता थंय सगळें सोडवण जोडटले. ह्या एका बरवशान आनंदान तो भरलो. देखून हांवें म्हणचें थंयसर पवित्र आत्म्याचें फळ संतोश म्हणलो शब्द कोंकणींत तितलो बरो जावना म्हज्या लेकार बघता. तुमकां कशें बघता? संतोश म्हळ्यार कितेंय आमच्या कुडीच्या विश्व्यांक कुशालाय बगिल्ल्या वेळार भोगणांनी तो संतोष. आनंद आनी की चड बरो शब्द. कित्याक आनंदा म्हणलो शब्द आनंत जावन येता. आनंत म्हळ्यार ससनाच्या ससनाक उरच्याचो आसलो. ससनाचो संतोष आनंद, आनंत आनंद. देवाक आमी एक शब्द आमी वापरचो आमच्या भारतीय संस्कृती प्रमाणे सच्चित आनंदा, सच्चिद आनंदा, सच्चित आनंदा. सच्चिद आनंद म्हळ्यार सत आनी चित्त म्हळ्यार जाणवाय, मनांत आसचे ते जाणवाय, ताचे थंय येवचो तो आनंद. देवा थंय संपूर्ण सत आसा भरोन ओमतोच्या मापान. त्या देवा थंय भरोन ओमतोच्या मापान ती जाणवाय आसा. आनी त्या देवा थंय भरोन ओमतोच्या मापान उमाळोन येवचो आनंद आसा. आनी त्या देवा ती भरोन ओमतोच्या मापान ती शांती आसा. देखून आमी देवाक म्हणटा सत चित आनंदा. जुवांच्या वांजेलांत 15व्या वर्सांत 11व्या बळीर स्वामी जेजू म्हणटा म्हजो संतोष तुमचे थंय आसन, तुमचो संतोष भरोन ओमतोच्या मापान आसा जंय म्हणून ह्यो संगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां. आनी त्या जुवांच्या 15व्या अवसरांत स्वामी जेजू उलयता खऱ्या दाखवाली विशयान. म्हणजे खऱ्या दाखवाली थंय एकवटल्या वेळार आमचे थंय भरोन ओमतोच्या मापान संतोष आसा जाता. हांव एक फावटी कावन्सिलींग करतना एक भयण म्हज्या लागीं आयिल्ली. ती विशेश पाड दुखीन ती कश्ट जाताली आनी तिका 3 डिस्क स्लीप आसले, 3 स्लीप डिस्क आसले. विशेष कश्ट बांदपास, ताचे की व्हड बांदपास तिचो घोव पियेतालो आनी तिका जायतो कश्ट येतालो. आनी तें सगळें सांगून बुजवण जोडूंक ती आयिल्ली. त्याच वेळार हांवें पळयलें तिचो भुरगो 4 वर्सांचो लगभग 15 किलो आसा. म्हळ्यार विशेश जाडा आसा. आमचे कडेन उलयता आसतना धांवून आयलो आवयच्या हुस्क्यार उडलो. आनी आवय धरता आसतना म्हाका बगलें तिका स्लीप डिस्क आसा, फाटीची विशेश दूख जायत म्हूण. पूण तिका तोंडा पळयतना व्हरतो संतोष. म्हाका बगलें तिका जायते कसतले त्या भुरग्याक धरूंक तो उडता आसतना तिच्या फाटीक भर पडलो जाल्यार संतोष. कित्याक संतोष? ती तिच्या भुरग्या खातीर तें सोंसता. तो भुरगो व्हड जातलो, व्हरतो जातलो, तो भुरगो तिका संतोष दिसलो म्हणलो अत्रेग. तिचें कॉन्सन्ट्रेशन आपूण आतां फाट दूख सोंसता न्ही, फाल्यां भुरगो बरो जातलो. पूण त्या तिच्या घोवा विशयान चिंता आसतना तिका आसा तें निरासपण, देदेसपरपण. देखून तिका फाटींतली दूख. मोगाचें न्हू, आमकां येवचो तो दैवीक मोग, तो दैवीक संतोष म्हणजे दैवीक आनंद आनी दैवीक शांती आमी जर तर सर्गींचेर दीस लायिल्ल्या वेळार ते आमकां भरोन ओमतोच्या मापान आमच्या जिवितांत वळोन येता. आनी थंयसर त्या जरीक अंत ना.
उरचें तसलें फळ आमचें तें आसता. देखून पवित्र आत्म्यान अभिशेक जाल्ल्या वेळार खास जिवितांत मोगाच्यान घोवाक आनी बायलेक एकामेका सोसूंक सुलाभ जाता. त्या वेळार खंडीत जावन खास विच्छेदन थंयसर डिवोर्स खंडीत जावन आसचें ना. कित्याक सबार जाणांनी ह्या दिसांनी विच्छेदन मागचें. कित्याक म्हळ्यार खास जिवितांत संतोश ना म्हाका. सबार जाणां काम सोडचें ना म्हाका त्या कामाच्या जाग्यार म्हाका संतोश जायना. नो जॉब सॅटिस्फॅक्शन. भाव भयणी थंय झगडें जावचें एकामेका विंगड जावचें ना. देर इज नो सॅटिस्फॅक्शन इन दॅट फ्रेंडशीप इन दॅट रिलेशनशीप. म्हाका न्हू आमी भोगणांनी वेता. आमी म्हाका पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार देव आमकां पवित्र आत्म्यांतय आमकां चलोवन व्हरता आसतना व्हडा उमेदीन आमी जियेता. कित्याक दैवीक मोग निरंतर आमचें थंय व्हाळटा. एक आवरां आयिल्ल्या बरी दैवीक आनंद आमचें थंय व्हाळटा. भायल्या संगतींनी निर्भार ना. विशेश जावन ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस खरग आयिल्ल्या वेळार आमी वैज्ञानीक समीक्षा वाचून आसा. ऑलमोस्ट 30% ऑफ द वर्ल्ड पॉप्युलेशन इज गोईंग थ्रू मेंटल डिसऑर्डर, सायकॅट्रीक प्रॉब्लेम्स, मेनली बिकॉज ऑफ दीस कोविड-19 लॉकडावन. ह्या बंदडे वेळार थोड्यांक कितें करचें म्हण कळना. आतां सेकंड वेव आयिल्ल्या वेळार आनीक चड लोक निराश जाला, देजेस्पर जाला. कित्याक भोवंक ना, विमानार वचोंक ना, हॉटेलाक वचोंक ना, दर्यादडीर वचून भोवंक ना, कामातां करूंक ना, भायर वचून खावंक जेवंक ना, आनी भुरग्यांनी इस्काला वचोंक ना, ह्या गांवाक भोवंक ना, घरा भितर बसून कितें करचें. पूण पळय न्हू आमी पळयता मोयसे आपणाकच सेल्फ लॉकडावन करता. तो सिनाय पर्वताचेर वचून 40 दीस आनी रात थंयसर रावता. आमी वाचता थंयसर निर्गमन बुकांत मोयसे 40 दीस ध्यान आनी मागणें करून उपवास करून त्या सिनाय पर्वताचेर तावन देवान येतना ताचें मुखामळ परजळटलें. ताच्या मुखामळार वर्सो परजळ आसलो. कित्याक सोमया थंय एकवटलो, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खाला जियेलो. आमी मोगाच्यान पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खाला आसल्या वेळार पवित्र आत्म्याची फळां. दुसरो घोस जावन आसा दयाळाय, सोंसणीकाय आनी उदारपण. दयाळाय आमचें थंय येता. परतून त्या पयल्यांच्या त्या धाकल्याक आमी फाटीं गेल्यार सालोरेस दियोकाना थंय आसली ती दयाळाय. जर तर हांव ह्या कायलीर भाजून आसतना सयत रोमाच्या हांव संतोशान उमाळोन आसा तर ह्या लोकांनी तसलो संतोश अनुभव करी जाय. तांकां तसलो संतोश ना. तांकां संवसारी संतोश. कोणी एका मनशाक ते कायलीचेर भाजून आसा म्हणलो संतोश, पूण उपरांत तांकां आसा तें दूख. कित्याक तो सासनाचो संतोश न्ही. संवसारी मनशां मोगाच्यान थोडे फावटी संतोश जाता. सोरो पियेल्यार, बिडी सिगरेट ओडल्यार, या पातक केल्यार आनी कसली मजा मागल्यार. पूण उपरांत येता ती पातकाची खांतोणी, उपरांत येता ताचे परिणाम, जायते तरांची पिडा शिडा, जायते तरांचे समस्ये, जायते तरांचे कश्ट संकश्ट. पूण जर तर पवित्र आत्म्यांतय येवचो तो संतोश, सासनीक संतोश, त्या संतोशान आमकां येता दयाळाय. हेरांनी तसलो संतोश अनुभव करी जाय. देखून सगळ्या रोमी साम्राज्या खातीर ताणें मागलें. ताणें मोगाच्यान मारतेर मरोन 50 वर्सां जावनात. तितल्या भितर रोमा चक्रवर्तीची राणी हेलेन ती कन्वर्टर जाता. समया जेजूक आपणाचो वैयक्तीक सोडवणदार म्हूण स्विकार करता. ताजे उपरांत तिचो पूत कॉन्स्टंटायन कन्वर्टर जाता. ताजे उपरांत सगळें रोमी साम्राज्यच कन्वर्टर जाता. आनी सुवार्ता व्हडा वेगान म्हणल्यार बरी सगळ्या संवसाराक विस्तारता. पवित्र सभा बळवंत आनी वाडत वेता. ताळये पेटोवन आमी देवा घरगांनी होगलाप दिवया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान तसलेच दयाळाय आमकां उदेता. घोवाक बायलेची दयाळाय. बायलेनी सोडवण अनुभव करी जाय, घोवांनी सोडवण अनुभव करी जाय, म्हज्या भुरग्यांनी सोडवण अनुभव करी जाय, म्हज्या आवय बापायनी सोडवण अनुभव करी जाय. म्हाका हांगासर रेतीर करूंक आयिल्ल्या की हांवें 12 जाणां पळयलां, क्रिस्तांव न्हय आसल्यांक सयत अक्रिस्तांवांक सयत हांगासर येवन समया जेसू क्रिस्त थंय पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जडल्या उपरांत ते बरोवन ओमतोंच्या मापान तो मोग आनी संतोश आनी आनंद अनुभव केल्ल्यान तांणी तांच्या आवय बापांक आपण हाडचें, बायलेक घोवाक आपण हाडचें, भुरग्यांक आपण हाडचें, शेजारच्यांक आपण हाडचें. तांणी तसलो संतोश अनुभव करी जाय म्हणून. त्या दाळ येता मोगाच्यान आमकां सोंसणीकाय. त्या दाळ आमी सोंसून व्हरता. कितलेय कश्ट येवं दी. हांवें तुमकां त्या आवय विशयान सांगलें, ती आपल्या भुरग्याक सोंसून व्हरता. कित्याक आपणाचो भुरगो एक दीस वर्तो जातलो, महान जातलो, म्हाका संतोश दिसतलो म्हणलो तो अत्रेग. तो ध्येय, तो एक शेवट तिच्या जिवितांत आसलो, आमच्या जिवितांत आसा शेवट. आमी देवा सभेन ससनाक एकवटतले. हांव थंयसर भरोन ओमतोंच्या मापान शांती, संतोश, आनंद आनी दैवीक मोग आमकां ससनाच्या ससनाक आसतलो. त्या दाळा मोगाच्यान उदारपणान आमी दितले. नाजाल्यार मोगाच्यान आमकां दिवंक बारीक कस जाता. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस खरग येवन आवय बापूय मरण पावल्यान, भुरगीं अनाथ जाल्यान, थोडे कुटुंबच सगळें मरण पावलां. जाल्यारय पयशे आसले, आसबदीक आसले, आनीक चड ग्रेस जावन आसा. दुबळ्यान धाकट्यान ते मोगाच्यान दिवंकू ते सगनात. कित्याक सगनात? कित्याक म्हळ्यार ते स्वार्थान जिवन आसात. ते चिंतात. संतोश म्हळ्यार भोगणा, आनंद म्हळ्यार भोगणा,
केवळ पयशांनी आस्तबदीकांनी ते संतोष जोड घेवंक जाता म्हणून, पूण मोगाच्यान दैवीक आनंद अनंत आनंद पयशांनी मोलाक घेवंक जायना. तो केदाळा मेळटा उदारपणान दिल्ल्या वेळार. आनी तेन्ना तुजे सेगूण जातात, तुज्या जिविताचे सेगूण जातात विस्वासीपण, भोळेपण आनी स्वनियंत्रण. विस्वासीपण, तुज्या काजारी जिवितांत तूं विस्वासी रावताय. घोव बायलेक बायल घोवाक, आवय बापाय भुरग्यांक भुरगीं आवय बापाय, भाव भयणी एकामेका कुटुंबाच्या सांद्यांक, वाड्या घार वाड्यांत, त्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायान एकामेका थंय विस्वासी रावतात. पवित्र सभेक विस्वासी रावतात. पवित्र सभा सण वचनान आपल्या निश्कळपणा विस्वासी रावतात, आपल्या देवापणाक विस्वासी रावतात. आनी तांचे थंय येता सादेपण, भोळेपण. समया जेजू थंय पळया, ते सादेपण, भोळेपण. तो जो हांव बावतिस्ता मुखार जॉर्दान न्हंयत दिंबेर पडलो आनी तेन्ना पवित्र आत्मा देवान आयलो ताचेर. पळया सादेपण, भोळेपण. आमची व्हडपण आमी उलयना पयशां विशयान जावन दी, आपल्या सभाया विशयान जावन दी, आपल्या देण्या विशयान जावन दी, आपल्या कसल्याच टॅलंट्सा विशयान जावन दी. आमी सादे जाता, भोळे जाता, मात न्ही तेन्ना येता आमकां स्वनियंत्रण. त्या दाडा आमी खाणांत शिस्त सांबाळटा, आमच्या जिवितांत आमी शिस्त सांबाळटा, आमी नैतीक मौल्यां प्रमाणे आमी जियेता, भावार्थांत आमी जियेता, आमी स्वनियंत्रणाचे, स्वाधमानाचे, पीपल ऑफ सेल्फ कंट्रोल आमी जाता. आनी तेन्ना आनी 3 सेकंड थंयसर पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळना जाल्यार निश्कळपण, मनसुगी आनी ती बरेपण आमच्या जिवितांत मोगाच्यान आमचे सेगूण जातात. निश्कळपणान जियोवचें, उदारपणान जियोवचें, निश्कळपणान जियोवचें, मनसुगेन जियोवचें आनी आमी बरीं कामां करून आमी जियोवचें. तर मोगाच्यान आज आमी विशेश रितीन पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर मागया, पवित्र आत्म्याच्या फळां खातीर मागया. समया जेजू लागीं मागया. समया जेजू तूं जावन आसाय खरी दाखवाल, आमी जावन आसा हांव तुजे फाटें. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां तुजे थंय एकवटान दवर. पवित्र आत्म्या थंय तुजे तावन पवित्र आत्म्याची फळां, पवित्र आत्म्याची सकत, पवित्र आत्म्याचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत वाळोवन येशें कर. ह्या संवसारांत जियेत आसतना पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमकां तूं नेटय. होय, आमच्या भितर थावन तुज्या एकवटांत आमच्या भितर थावन दैवीक मोग, दैवीक आनंद आनी दैवीक शांती व्हाळोवन हेरांक आमी ते पाठयशे कर. आनी तुजे थंय आमकां उदार मोन दयाळाय फोव कर. सोंसणी खायेन आमच्या जिविताचे कश्ट सोसूंक, हेरांचे सेवा करता आसतना आमकां मेळची ते कश्ट सयत मोगान सोंसून व्हरूंक आनी आमच्या जिवितांत चड आनी चड दयाळाच्यो करण्यो करूंक आमकां फोव कर. आनी आमच्या जिविताचें लक्षण जावन दी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका काल. विस्वासीपण, भोळेपण, स्वनियंत्रण, निश्कळपण, मनसुगी आनी बरेपण. वै सर्गींचे बापा, पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका काल आमकां सदांच चलय. धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर हे सर्वेस्परा आनी ह्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर. देव बरो दीस दिव तुमकां समेस्तांक. आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या सवा हांव वाचून सांगता. जल्मा दिवस आचरशितात. सिंप्रियन लोबो मुडबेळ्ळे, हेराल्ड डिसोजा कुलशेकर, फादर बॉनिफेस डिसोजा SJ जेजुईट मुदरंगाडी, अंकित एडविन डिसोजा दोमिविली, प्रकाश सिक्वेरा फेरार, स्टीव रोड्रिगस कुंटिकाना. हांकां सगळ्यां जल्मा दिवसाचे अभिनंदन, शुभाशय आनी देवाची आशिर्वाद आमी मागता. काजारोचो वार्षिक दिवस आचरशितात. 50 वर्सांचो बंगराळो. हेनरी आनी सिसिलिया डिसोजा शंकरपुरा. 25 वर्सांचो काजारोचो जुबल्यो आचरशितात. विल्फ्रेड आनी अनिता मार्टिस पांबूर आतां कुवेट. 20 आनी 7 वर्सांचो काजाराचो वार्षिक दीस आचरशितात. आल्बर्ट डिसिल्वा आनी फेल्सियाना डिसोजा हांकां आमी अभिनंदन पाठयता आनी देवाची विस्नार आशिर्वादा मागता. आपल्या वट दिसो वार्षिक दिवस आचरशिता मनादेक बाप बॉनिफेस डिसोजा SJ जेजुईट मुदरंगाडी. आर्गां आनी होगळाप दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, लेस्ली लोबो पुत्तूरू, लीना
बर्बोजा पारेल ऑजवर्ल्ड डिसोजा अमरनाथ सांगातास जल्मा दिसाक देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात मारियो रोड्रिगस उल्हासनगर विक्टर मोरास कंकनाडी तांकां तांच्या जल्मा दिवसाचे शुभाशय आनी देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. आपल्या त्या समा पासत मिस दितात बऱ्या भलायके पासत रॉन्सन डिसोजा आंबोली मेलवेल शारोन अँड्रिया कार्डोजा वकोला अनिल पेरेरा मुंबई ताच्या त्या समा पासत विशेष त्या समा पासत बऱ्या भलायके पासत ॲरन आनी कॅरन जायलोपकर ताणे लिल्ली वर्गीस सरलेल्या मालगड्यां पासत मिसां पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मिसां दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पुलगतल्या आत्म्या पासत मिस दिता शांती नोरोना कुवेट देवादीन मार्गरेट वास आनी नेविल माकवान मुंबई देवादीन सेलेस्टिन रोड्रिगस कुलशेखर 7व्या दिसाचो मरणाचो दीस देवादीन डेनिस डिसोजा अंधेरी देवादीन आन्ना आनी ग्रिगरी कार्डोजा कुर्ला मरणाचो पयलो वार्षिक दीस देवादीन विक्टर मॅन्युएल फर्नांडीस आल्मेडा गेल्या कुटुंबान सरलेल्या सर मालगड्या पासत मिसिता फेलिक्स डिसोजा वासई देवादीन जाल्ल्या डिसोजा गेल्या कुटुंबांतल्या सर मालगड्या पासत मिसिता फेलिक्स डिसोजा वासई देवादीन नेपोलियन देवादीन मर्सी देवादीन संतान देवादीन एंजेलिका डिसोजा गोवा कुटुंबांतल्या सर मालगड्या पासत मिसिता लाबिटा बेंगलुरू देवादीन वालेरियन डिसोजा साकिनाका देवादीन जोसेफ डिसोजा किन्नीगोळी ह्या त्या समा सांगता आमची त्या समा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर 2 हेमिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. प्रवेश गीत आमी गावया. सम्याक दिनवासी अंबकांत A3 पेज 14. देखून तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता पळोव ना तुका केदाळारी आमी पातयता तुजेर तीर बरवसता मागितो तुज्या उतरां प्रकार सो ना तो मरण ओडसो वाटेली तो नव्या जिवितासो सौम्या कोणा लागीं वचो आमी तुजे थंय आसात उतरां जिविताची देखून तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता पळोव ना तुका केदाळारी आमी पातयता तुजेर तीर बरवसता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो ऐक्य तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. क्रिस्त देव म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो सिमोन पेद्रोन जेजूक जाप दिवन सांगलें सम्या कोणा सशी वचूंक आमी तुज्या लागीं आसात उतरां ससनक जिविताची. वय आमी वचूंक कोणा लागीं आमी वचूंक जेजू लागीं कित्याक जेजू थंय आसात उतरां ससनक जिविताची. ह्या सकाळच्या वखदां आमी ह्या वोदी भोंवती एकठांय जाल्या त्याच बाबार्थान त्याच विश्वासान त्या सम्या जेजूचे पवित्र बलिदान भेटोवंक त्या देखून आमकांच आमी तयार करया आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्ता देवा आनी तुमकां बाबा भयणो मुसगुण्या उसारून सांगता मनान चिंतून तनाव उसारून
वाईट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बगेर सदां संपार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदुआ देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. देव आमच्या बापा, तुजे विश्वास दवरतना आमकां पवित्रांचे सिरीन तुवें आमकां नवी केले. सर कोटापणांचे शेत व्हरून तुज्या उदारपणाची कृपा विश्वासाने आमकां सांबाळूंक तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक मागीर पसंत राख. आमच्या सुमया तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजी सेवा पळयतात एकवटांची येता आनी रस वर्सयता ससनच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार अख्ख्या जुदेयांत, गलिलेयांत आनी समारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळली आनी देवाचे भिरांतीन ती बरोवन आसता पवित्रत्म्याचे मजतीन ती वाडत आनी सडत वेतली. पेद्रू सगळ्यांनी वचून बाबार्थ्यांची भेट करून आसता लिड्डा शारांत वस्ती करून आसलेल्या देवाच्या भक्तां सरशीन येवन पावलो. थंय एनेया नांवाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागुल्लो तो ताका पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून ताका म्हळें, एनेया, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता, उठ आनी तुजें हांतोळण सारकें कर. तक्षणच तो उठलो. लिडांतल्या आनी शारोनांतल्या निवासियांनी ताका पळयतस ते समेस्त सोमया थंय परतले. जोप्पा शारांत थाबिता नांवाची एक बाबार्थीन आसली. आपली सगळी जिणी तिणें बऱ्या कामांनी आनी दयाळ करण्यांनी करसिल्ली. ह्याच वेळार ती पिडेंत पडली आनी मोर्न गेली. तिचें मोडें नाणवून माळयेच्या कुडांत दवरलें. लिड्डा तावन जोप्पाक चड पयस नातलें. जोप्पांत आसलेल्या शिसांनी पेद्रू लिड्डांत आसा म्हूण आयकून दया करून जाता तितले बेगीन आमचेशी ये म्हणली एक मनवी दिवन 2 जाणांक धाडले. पेद्रू धाडलेल्या बराबर उठावटी आयलो. तो थंय येवन पावतस ताणीं ताका माळयेच्या कुडाक आपोवन व्हेलो. समेस्त विधवी ताचे भोंवतणी वेडो घालन दोरकासान ती जिवांत आसतना आपणाक शिवून दिल्ले दगले आनी शेले ताका दाखोवन विळाप करूंक लागल्यो. पेद्रून तांकां सगळ्यांक भायर धाडलीं आनी दिंबीर पडोवन मागलें. उपरांत तो त्या मोड्याशी घुंवन म्हणालो, थाबिता, उठ. तिणें आपले दोळे उक्ते केले. पेद्रूक पळोवन ती उठोवन बसली. तवळ पेद्रून तिका हात दिवन उबी केली. उपरांत ताणें भावार्थ्यांक आनी विधवेंक आपयली आनी ती जिवां जल्ली तांकां दाखयली. ही खबर सगळ्या जोप्पांत गाजली आनी जायते जण सोम्याक सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. कितें हांव फाटीं दिवन सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक सडवणेकर गांदीवची खालसां उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलों. सभे हुजीर सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परा, हांव तुजो सेवाक, हांव तुजो साकोर, तुजे साकरणेचो पूत. म्हज्यो सांखळी तुवें मोडून उडयल्याय. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो. श्लोक.
सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक हांव ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. उद्गार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुजीं उतरां सम्या आत्मो आनी जिवीत सस्नीक जिवीत दिता तीं उतरां आसात तुजे लागीं. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. बगे वंजुआं परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. कफर नांवाच्या सिनोगोगांत जेजू शिकोवन आसतना जेजूच्या शिसा मदले साबार जण हें आयकोन म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकूंक कोणाक जायत? ह्या विशयान दिसता आपणाचे शिश्य गुणगुणून आसात म्हूण जेजू समजालो आनी तांकां म्हणालो, हें आयकोन तुमचो भावार्थ धोंडोळ्ळो वे. तर मनशा पुताक पयलो आसल्या कडेन सोडून पाटी वेतना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसा थोडे सत्मानिनात आसले. परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगिल्लें, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले साबार जण तासो सांगात सांडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात? शिमा पेद्रून ताका जाप दिली, सुम्या आमी कोणा सरशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. तुंच देवाचो भगिवंत म्हणून आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुजे उतरा वरवीं बक्षूं पातकां आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, फाटल्या एका हप्त्यांत हांव पुन्हा जिवंत जालो जेजू आमकां सस्नेक बालता तसल्या खाना खातीर जिवंक आपोवन दिता. आनी तो जावन आसा सर्गींत हांव देवान आयिल्लो जिविताचो उंडो. कोण हो उंडो खाता तो सस्नेक जियेतालो. हो जावन आसा जेजू ताचें मांस आनी रगत आमकां सस्नेक बालता तसलें जेवण जावन दिता. असले उतर आयकून साबार जण विस्मीत जाले आनी साबार जण म्हणाले, हे उतरां हे उलोवणें विपरीत जाले. कोणाक जायत आयकूंक असली उतरां? वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्या इगर्ज मदीं जावन साबार जाणांक असल्या सस्नीक जिवीत खरो अर्थ गत नासतना आमच्या इगर्ज मदीं जावन भायर गेल्यात. तसल्यांक जेजू सांगता, तुमी भायर वचूंक सोदतात की? सिमोन पेद्रो जेजूक जाप दिवन म्हणटा, कोणा लागीं आमी वचून सोमया? तुजे लागीं आसा उतरां सस्नीक जिविताची. ह्या विस्वासान
जेलो सिमॉन पेद्रो आयच्या पहिल्या वचपांत आमी ऐकलें एनेया नांवाच्या एका आरेगराक बरो करता तशेंच तबिता नांवाच्या एका स्त्रियाक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयता. आमच्या समाजांत आजकाल कोरोना म्हणल्या खरगाम लोक भियान जियेता. आमी ह्या कोरोना म्हणल्या खरगा मध्ये आसा. आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या पिरगेजकारांत सबार जण ह्या पिडेक वळख जाल्यात. इदल सबार जण मरण पावल्यात. आमी दवरूंक जाय आमचो विश्वास आमचो बाबा त्या सोम्याती आनी म्हणूंक जाय सोमिया कोणाची वचूं आमी तुजे लागीं आसात उतरां सस्नेक जिविताची. आमीन. Perdonação Gita C8, page 96. Kadu Somyami Vedi Sashi Zamlya Amka Sami Jesu Sangi Daniya Tuka Samarpita Gova Vundo Daka Soro Gurutamcha Kastvavrasa Svikar kar somya Besaun galdaniya Povit karvavramso Kani kadu somyami Vedi sarshin zamlya Amka samim Jesu sangi Daniya turka samarpita. म्हज्या बाबा भयणीनं मुझें तुमचें बलिदान सर्वदा देवा बापाक मानत असली जावन मागात. हे तुमच्या आदनले बलिदान आपल्या मनाकने महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदवाक सर्वेस पोर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दायलन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती तेणी आमी होगड्यान जमच्याक आनी ससनाच्या सुखान आमी शोभीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखण दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकोणूंक फावो हो कायदो दिसान आमच्या फायद्या आसो. पूण आदी करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकांनी वता भजन आमी करची. कित्याक जेजू आमची पासकांची बाळी ताचे वरवीं एक काळ उदेलो. पासकांचो लांब युग संपलो. विबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णाय पावलो. देखून पासकांच्या संतोशान उल्हास तसो सगलो संवसार आनी सर्गीचल दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povit, povit, povit Darbaraso serves por tu Sergani somsan Pola tuja vaibavan Un sergin tu jai jai Serves por acena vieta takaje Un sergin tu jai jai बापा खरंच तूं पवित्र. तुवें सगळ्या पवित्रपणाचें सण तुज्या पवित्र आत्म्यान धरून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपल्याच कुशीन कस म्हणून सुसंगच्या आधी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कून तुमचे पसत समर्पणची त्याच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांटले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नी करायचे हे रगत पातकांचे बक्षान मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेश मनशे पसत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात Bawa tersebut pergetuyan तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयल्याय सोमिया संसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूण उडास करता आनी हो जिविताचो उणो सोडूंची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका तीन वाचता आनी जेजूची कोट आनी रगत सुतर आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय करून नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्या प्रितमेचे विस्तरलेल्या तुज्या पयस बेडाचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पेटा पावल सोल्डान आमच्या गोली बापा आनी सगळे एजकी वर्गा बराबर तिका प्रेतमकांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुदर म्हळ्यार ती आमच्या बाबा बनची काकूत कर तांकां अंत्यजेश्टा खातीर मेळ्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमो समेस्तांची दाय कर म्हूण मागता ओंकार मेरी देवाची माये संगाती सान जुजे दुसपती सन आनंद चांसन जुजे फर्नाडमेश भगेन धर्मितान सर्व काळी तुका मनवल्याच्या सगळ्या भक्ता बराबर सत्ताय सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू पवित्र एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सुरंजी आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थना दीर्घ म्हणूया आमचे बापा सगळ्यांच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज समकयेम तुझी कशी सगा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां नाडे बरोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वर वा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सुंदर जेजू क्रिस्ताक येणे बरोवशें आतरतले आमकां तुज्या उदार काकोतीन सर पतकंडे सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय पितरा सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या पय सभेच्या भोंवतणी दिश्टी घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती आनी एकवटां सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमीन सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं मोग आसो आनी एकवट आसूं करता जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी
हे देवाचे शेले संसाराचे पाप करतात ती शेलेच्या जेवणा अपेलांती सुभागी Sumayat Vimdimika Favana Puntujautranus Mugabalaiki Miltili. Jesu Mocha Deva Jesu Mocha Raya Jesu Mocha Jiva Mocha Deva Mocha Sarva Jesu Mocha Deva Jesu Mocha Raya Jesu Mocha Jiva Mocha Deva, Mocha Sarva. Atrigaच्या कुंभाराच्या मागणे मोगळा जेसू Mogala Jesu, तुम पवित्र सक्रमेंतांत tu bobo vitri sacramentante, खरंच हजारा सामान हांव पात येता Kros Sazara Simon Ampatieta, हांव सर वस्त प्रास Haun Servus Pras, तुझं सट मो करता Tuzo Serd Mokerta, आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आणि तुका मुचत म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मेन रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हण पात येवनो तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पाती येवनो. हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे दिन संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन कितेंच हांवें जेजू तुजें तावन केदेंकच हांवें वेगळा ससांक म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमीन आमेन. प्रार्थया बोमोगाळ बापा दयाळेन तुवें आमची सोडवणी केली तर दयाळेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टमरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलय तशेंच ताच्या पुना जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिलो संतोष निरंतर सांबाळ. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट पासून मागया. सर पुदुदार आनी काकुलदार देवा तूं सगळ्यांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरस वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीन ना कर. पिडे लागल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक गूण कर. सद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीन वखद सोडून काडचें आनी सरकारांनी आनी भलायकी क्षेत्रांत वावराडींनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जगती मेटा काडीचे तांचे खातीर मागता. जेजू क्रिस्ता सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धरता. आलेलुया आलेलुया. देवाचे उपकार. हालेलुया हालेलुया. निमाणे गीत O49 पेज 329. नमान मोरिये तू सदैव श्रियांबित तू सदैव. नमान मोरिये तू सदैव श्रियांबित तू सदैव.